यूथ ऑफ GSB ऑडियन्सांक नमस्कार. तुमकां पूर्ण जनां खबर आसा पंढरपुरा यात्रेचे विशय मस्त जनाला मी बाईट्स घेऊन तुमका विषय पावका म्हणल खातीर माहिती दिताच. आज एक स्पेशल विषय तुमका सांगताच मी कसं म्हळ्यार हें पंढरपुरा यात्रा आपास हांव सांगता म्हणना जाल्यार एक पंत डिटेल्स दिवन सोडता. काशी मठाधिपती श्रीमंत संयमेंद्र तीर्थ स्वामी 7 तारीखेक पंढरपुरा पावन 15th थंय कॅम्प पंढरपुरांत वचता. भारी एक विशेष कसं नाका म्हळ्यार मस्त जन आमचे गेले सगळे देश आदकून येवन पावता आसाची एक पाळीक एक 2 दीस थंय राबची तसल वेवस्थाय केलेलो आसा म्हणून तुमकां मस्त जनान उलयतना सांगीत आशा पुरो आनी तुमी आयकून आसताचे. तशें हांव न्हू पंढरपुरा यात्रेचे ह्या संदर्भेरी धंक 10 तारीखेक शिलान्यास जाता. थंयची देवस्थानां लागींची स्वल्प लागीं कसं जाता म्हळ्यार आनी स्वल्प वर्सांची मठ जावचार आसता. तशें जावन त्या एक जाग्याचे शिलान्यास कार्यक्रम पुरा ನೇರ प्रसार तुमी यूथ ऑफ GSB पळयताचे. त्यांची दीस संजवेळा 10 तारीखेक संजवेळा दिंडी भजना दिंडी कार्यक्रम जावचार आसा. मस्त जनान तूं भाग घेताची. तशें जावन तुमी आतां पंढरपुरा वचचे प्लॅन करून आसल्यार धंक थंय पावका थंय आसूका म्हणून तुमी लेखता आसल्यार कसं करका म्हळ्यार तुमी पॅक करता तुमगेली बॅग बायल मनशां एक कप्पड आनी थंय कासमरचे एक वेवस्था तुमी करून घेवका जाता. कित्याक म्हळ्यार दिंडी भजनेक वतना भारी एक छंद दिसता म्हणल खातीर आनी धरल मनशां तशीची आपास दिंडी भजनेक कशी तुमी एटायर आसका म्हणून हांव सांगका म्हण ना म्हूण लेखता. तेज्या न्हू छंद करून बायसोर न्हू त्या संदर्भेर एक भजना दिंडी वतना पळयतना मस्त छंद दिसता. आनी आमचे गेल समाजान तूं भजनेचे मस्त जन आसाचे आनी पुरा भाग घेताचे त्या दिवसो. जावन 10 तारखेक संजवेळा हाजे एक लायक एक कार्यक्रम जावचार आसा. तुमी पुरा पंढरपुरा वता आसतना हक्के एक मनान तूं दवर न्हू वचचे. जावन हें माहिती आजी तुमकां दिवका आशिल्लें. आनी 7 तारखे देखून 15 तारीख थंय पंढरपुरा यात्रा जावचार आसा. काशी मठाधिपती श्रीमंत संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले कॅम्प थंय जाता. मस्त जन आमगेले भाग घेताची आनी ह्या कार्यक्रमान तूं मस्त एक आशिर्वाद मेळटा तांकां. कित्याक म्हळ्यार तसल एक पुण्यक्षेत्रा वचून थंय स्वाम्याल कॅम्पाकय भेट दिवन येता म्हणटना खंडीत एक खूश जावचे मनाक आनंद जावचे विशयूची म्हणका. जावन पंढरपुरा यात्रेचे संपूर्ण कवरेज यूथ ऑफ GSB लाईव्ह तशीच रेकॉर्डेड खंय आमकां जायना की थंय रेकॉर्डेड कवरेज करून दाखोवचे प्रयत्न आमी करता आसताची माहिती दिता आसताची तुमी पळयता राबचे. इतली वेळ हें माहिती तुमकां पावला तुमगेले फ्रेंड्स फॅमिलीक पावका म्हणजे जाल्यार हें व्हिडिओ शेअर करायचे आनी तांकांय सांगायचे. व्हिडिओ पळयले खातीर मस्त धन्यवाद. थँक्यू.